भाग्यवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयचो सोमाराचो दीस जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा आमी देवाक अर्घ दिता आसतना आशिर्वाद असो बेसम असो कृपेचो दीस आयचो आमचो जावं दी. साम चॅप्टर 27 वर्स 3 आमकां जण एकल्यांक आज अनेक बसवणी ह्या सोमाराच्या दिसा सगळो हप्तो आमकां राखून व्हरूंक एक वर्ती बसवणी ही जावन आसा की एक पावजूस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक सगळे पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू. म्हजे काळीज भिवचे ना. झूस म्हजे विरुद्ध उठू. म्हजो बरोसो थीर रावतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. पण आपुरबाईचे देवाचे उतर म्हणटा की आज म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. केदे व्हडले तंबू म्हज्या केदे व्हडले आज पावस म्हज्या विरुद्ध उठू. जावं खंयचो रिपोर्ट कसो येवं दी खंयचे पावस म्हज्या विरुद्ध येवं दी आज म्हजे काळीज भिवचे ना. हालेलुया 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 हालेलुया. परतून देवाचे उतर झूस म्हजे विरुद्ध उठू. म्हजो बरोसो थीर रावतलो. म्हजो बरोसो म्हजो बरोसो आज तुमचो जण एकलोसो बरोसो थीर रावंक जाय. केदे व्हडले पावस तुमच्या कुशीन पडू या उठोवंक आज तुमचो बरोसो थीर आसूंक जाय. खंयची वस आमचे लागीं येवची ना. कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. देव आमच्या पक्षान आसा. देव आमच्या पक्षान या समर्थ देव आमच्या पक्षान आसा. ताका केदे व्हडले पावस तुज्या विरुद्ध तंबू घालून उठोवंक तुका भिरांत करची गरजच ना. कित्याक आयजाया 45:23 देव तुझ्या मुखार येतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. त्या खातीर ह्या सकाळच्या देवाक आमी अर्घ दिवया. वाकणया दिनवासया ह्या गायनाद्वारे कित्याक ताणें आमचो मोग केला. त्या सुम्याक आमी म्हणया प्रत्येक तरां हांवें तुमचो मोग केलो. म्हजो जीव समर्पितो. हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो म्हणून. म्हजो जीव समर्पिलो. म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्या दिता उलो. मोग करच्या दिता उलो. हांवें तुमचो मोग केलो. हांवें तुमचो मोग केलो. म्हजो जीव समर्पिलो. म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो. एक मनीस तुमचो पेलो. मोग करच्या दिता उलो. मोग करच्या दिता उलो. मोग करूं एकामेकाचो. मोग करूं
एकामेका सोम्या तुवें केलाय तसो सोम्या तुवें केलोय सेवक जावच्याक पेल्यासो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेसो सोम्या आदार दी कुरपेसो मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवक जावच्याक पेल्यासो सेवक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेसो आदार दी कुरपेसो त्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. अर्गान जेजू गुलाब जेजू हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हजो पप्पा हार्ट पेशंट. हाच्या पयलीं तो हुशार नासलो. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेडिशन गेल्ले. ताणें आमकां वडा फुगाड दिल्ले. ताच्या उपरांत तो हुशार जाल्लो. ताका एक फावटी टेस्टाक आपूण व्हरूंक आहले. तेदेला डॉक्टरान ताका टेस्ट करून ताका हिमोग्लोबीन उणें आसा म्हणून टॅबलेटां दिल्ली. तो भायर भितर वचून आहलो. ती टॅबलेट दिल्या उपरांत ताका उठोवंकय जायना बसोवंकय जायनातलें. आमी मस्त टेन्शन जालें. हांव कितें करचें म्हणून समजना. परतून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पेडिशन गेले. तांणी आमकां वडा फुगाड दिले. ताचे उपरांत पप्पा हुशार जालो. भायर भितर वेतालो. आतां तो हुशार आसा. इतलो व्हडलो अजाप आमच्या पप्पाच्या जिवितांत आनी आमच्या ल्हान ल्हान आमच्या कुटुंबांत जाल्ल्या सर उपकारा खातीर धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. आनी आमचे बसत रात आनी दीस मागणें करतल्या ब्रदर प्रकाश आनी सर पाद्रापांक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी सदांच तांचे बसत आमी मागता. इतलो व्हडलो अजाप केल्ल्या धन्य देवा अर्गां दिता. आनीकी चड आनी चड हे मागणें विस्तारून दी. पवित्र आत्मा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागता. अर्गां जेजू गुलाब जेजू महिमा जेजू हालेलुया. I want to give my testimony regarding my father's Indian passport correction. It has been almost 2 years and half month. Because there was no response. I messaged Brother Prakash and he gave me Bible verse, Psalms 46 verse 1 and Psalms 40 verse 13. We kept on repeating it daily, and on 8th of April, my father's passport has been arrived. I thank you, Brother Prakash and his team. God bless you. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हज्या मुगाचेर ह्या सकाळच्या वेळा आमी जण एकले सांगता म्हणून 5 भासुण्यो आमी जण एकले सांगता उसारया. कित्याक उतार देवाचे म्हणटागी आज आमकां विशेष दिन तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. आयच्या सोमाराच्या दिसा सगळो हप्तो आमची येवजण्यो सुफळ जातल्यो. त्या खातीर आमचें काम सर्वेस्पराच्या अधीन करया. सर्वेस्पराच्या अधीन करया. आज कितें हाता घालून वता काम. कित्याक उतार देवाचें म्हणटागी एक पावसूच म्हजे विरुद्ध तंबू घालूं म्हजें काळीज भिवचें ना. म्हजें काळीज भिवचें ना. कित्याक परमोन्न देवाक आज म्हजो आसरो करून हांवें घेवंक जाय. आसरो करूं म्हज्या मोगाचे न्हू खंयची कावजून येवं दी. गेल्या त्या सोमाराचे एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. म्हज्या मोगाचे न्हू गेल्या त्या सोमारा प्रत्येक तरान 5 भासोणी उसारण विशेषतेन ही भयण आपल्या एका कामाक भायर सरली आनी पयली इंटरव्यू जावन आसली तिची. हर एक वेळ ती फेल जावन आसली. हर एक वेळ सलवणी अनुभव करनासली आनी जेन्ना देवाचे उतार तिणें रिपीट करून सेम उतार परतून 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 पयल्या बडी इंटरव्यू घेता आसतना तिणें उसारता आसतना म्हज्या मोगाचेर सुमार 7 ते 8 फावटी ती फेल जाली. सलवणी अनुभव करतली. फर्स्ट टायम गेल्या त्या सोमारा देवाचे उतार कंटिन्यू रिपीट करून वचून तिणें इंटरव्यू दिल्ल्या वेळार पयल्या फावटी 8 इंटरव्यूच्या मागीर 9व्या इंटरव्यून बऱ्या रितीन ती पास जाली. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें तें वर्थ जावन आसा. त्या खातीर ताणें जें कितें बासयलां तो आमच्या जिवितांत करता. जें कितें ताणें बासयलां तो आमच्या जिवितांत करतलोच. कित्याक हांगा पळय म्हज्या मोगाचें उतार म्हणटा की तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सुफळ जातल्यो. ह्या सोमाराच्या दिसा खंयचेय कामां तुमी हाता घालूंक येता जाल्यार सोम्या आज सोमाराचो दीस सगळो हप्तो आमकां राखून व्हर. आमी हप्ता हाता घालचीं कामां आयचे दिसा हाता घालचीं कामां जावं फ्रो ब्लड टेस्ट वता, जावं फ्रो एडमीट जावंक वता हॉस्पिटलांत, जावं फ्रो घर घेवंक वता, जावं फ्रो
टोकन पैसे दिवंक येता जावं फॉर वॉट एव्हर कितेंय जावं दी आमी देवाच्या हातान समर्पण दिवया. देवा आज तूं म्हाका राखून व्हर, म्हाका सांबाळ, आज म्हज्या लागीं तूं राव, तूं म्हाका शिकय, शिकोवणदार पवित्र आत्म्या दनपारचे 9 शुक्रार शनिवार आयतार सोमार आयचे 4 9 जावन आसा. शिकोवणदार पवित्र आत्म्या आमकां शिकय, आमकां शिकय. तो पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. आज तसो पवित्र आत्मो तुमकां वाट दाखयतलो. सांपण पडनाशे तुमकां तो सांबाळ व्हरतलो. कश्टाक पडनाशे, दुखाक वळख जायनाशे, हर एका वेळार तो तुमकां राखून व्हरतलो. सांगात म्हणून म्हणया वेळार Psalm chapter 27 verse 1 सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. Psalm chapter 18 verse 28 सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. Psalm chapter 34 verse 18 दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Proverbs chapter 16 verse 3 तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो. Psalm chapter 80 verse 19 दळबराच्या देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखा म्हणसो बजळ आमचेर फांकून दी आनी आमकां सडवण मेळटली. दळबराच्या देवा आमकां परतून वयर काड, आमकां परतून वयर काड. पडोवंक दिनाका पातकांत, खोट्यापणांत, वायटपणांत, अनिश्काळपणांत, वायट सवयेंत, सलवणेंत, इरारेंत आमकां पडोवंक दिनाका देवा. आमी अस्कत देवा आमकां पडोवंक दिनाका. सर्वेस्परा दळबराच्या देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखार म्हणसो परजळ आमचेर फांकून दी आनी आमकां सडवण मेळटली. आनी आमकां सोडवण मेळटली. आनी आमकां सोडवण हर एका दिसा ते देवा उलो मारा म्हज्या मगच्चे न्हू. देवा शिवाय आमकां वाट सुना. देवच आमचो आसरो, त्या खातीर त्या आसऱ्याच्या सांगात रावया. तो आमचो आसरो म्हणून मानून घेवया. त्या खातीर म्हज्या मगच्चे न्हू आज आमी देवा अर्घ दिता आसतना प्रत्येक तरां परत हांगाच ते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सर होगलापणी महिमा फावो तुका सर्वेस्परा, म्हज्या कुटुंबांचेर तुवें वतिल्ल्या कृपे देण्यां खातीर आनी असाध्य अजापां खातीर हांव मंगळूरतावन म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. देव व्हरतो आनी व्हरतो, ताचेर पातयेल्ल्यांक तो केदींच सोण घालिना म्हणल्यार आमचें कुटाम ज्वलंत साक्ष जावन आसा. आमी सुमार 5 वर्सां जावन आमच्या पुताक सैरीक सोदून आसल्या. कितल्यो बऱ्यो सैरीक्यो आयल्यारय तो काजाराक मनूच करिनातलो. 1 वर्सा पयलें आमकां ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांचें लिंक मेळ्ळें आनी तवळतावन आज पर्यंत सदांय 3 पावटींच्या मागण्यांत आमी भाग घेता. ह्या मागण्या वरवीं आमकां ल्हान आनी व्हड मस्त उपकार मेळ्ळ्यात आनी मस्त बरेंपण जालां म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावतां. म्हज्या पुताच्या सैरिके खातीर 1 वर्सा जावन 3 पावटी पिटिशन घालन आमकां मेळिल्लीं देवाचीं उतरां भरवसो सांडिनासतना निरंतर आमी मागून आसल्या. आमचें वोजें सर्वेस्पराचेर सोडून आमचो जेजू मागलो उपकार खंडीत दितलोच म्हणल्या दृढ भरवशान निरंतर 1 वर्सा जावन मागलें. आज देवान आमच्या मागण्यांक जाप दिली. म्हज्या पुताचें मन परिवर्तन जालें आनी देवान बरी सैरीक फावो केली. मेयाच्या 20 तारखेर ताचें रिजिस्टर काजारी जालें. जायना म्हूण चिंतिल्लें जेजू वरवीं साध्य जालें. ह्या वर्त्या अजापा खातीर धन्या देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. आमकां देवाचीं उतरां दिवन 1 वर्स जावन आमचे खातीर खळनासतना मागल्या ब्रदर प्रकाश, ताच्या पंगडाच्या सर्वांक आनी तांच्या कुटुंबांक सर्व बरें मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देवाचें उतार परगडचो वो मिसां वावर आनी की चड आनी चड विस्तारून दी म्हूण मागता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, आराधन जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. हांव संदीप डिसोजा दुबयतावन म्हज्या जेजून म्हजे थंय केल्ल्या बरेपणा साक्ष दिवंक आशेतां. जानेवारी म्हयन्यांत हांव आमच्या घरा बाथरूम क्लीन करनासतना स्लीप जावन पडलो. परत उठून प्रयत्न करतना म्हजो पांय इल्लो ट्विस्ट जालो आनी संजय जाताना पांयांची गांठ सुजूंक लागली. पांयांच्या गांठीच्या दुखी सोलूंक कश्ट मारूंक लागले. हांवें दुसऱ्या दिसाच्या सक्रामंताच्या आराधना वेळार इसायपाच्या पुस्तकांतले अवसर 53 वाक्य 5 पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो
आमच्या पथका लागून तो चिडलो. ताचेर पडल्या केस्तीवरी आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गळ्यावरी आमी बरी जाल्या. हें वाक्य हांव विश्वासान मागलें आनी हर एक फावटी दुखीचें तेल पुसतना हेंच वाक्य रिपीट करून मागतालो. आनी तिसऱ्या दिसा म्हजी पांयांची गांठीची दुखू उणी जाली. एप्रील म्हयन्यांत हॉटेलांत जेवले वरी म्हाका फूड पॉयझन जाल्लें. फूड पॉयझन वरी म्हाका गॅस्ट्रीक इश्यू सुरू जाले. त्या वेळार डॉक्टरान दिल्लें वखद घेतना हींच बायबलाची उतरां विश्वासान मागलें आनी म्हजी गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम सुमार जाली. हे उपकार पावो जाल्यार म्हज्या जेजू जावं आडगां होगळाप मान आनी महिमा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरे बसवणेचे उतर जावन आतांच मी वाचलें. साम चॅप्टर 27 वर्स 3. एक पौंजस मुचे विरुद्ध तंबू घालूं मुझे काळीज भिवोंचें ना. झूज मुचे विरुद्ध उठूं म्हजो बरवसो थीर रावतलो. म्हजो बरवसो थीर रावतलो. केदेय व्हडले झूज मुचे विरुद्ध उठूं म्हजो बरवसो थीर रावतलो. म्हजो बरवसो म्हजो बरवसो थीर रावतलो. थीर रावतलो. थीर रावतलो. आज आमच्या जाणेकलांचो बरवसो थीर रावोंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक म्हणल्यार इल्लीशी झूज आमच्या कुटुंबांत उठल्या वयर जाल्यार इल्लेशी आमच्या कामांत थंय झूज उठल्या वयर जाल्यार इल्ले कितेंय सोडून जाल्ले वयर जाल्यार आमी वेग्गी निराश जाता कांगाल जाता आनी आमचो धैर्य आमी सांडटा. हालेलुया हालेलुया. आज देवाचें उतर म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आपूर बायन म्हजो बरवसो थीर रावतलो. म्हजो बरवसो थीर रावतलो. कित्याक केदेय व्हडले झूज उठोवं एक पौंजस म्हजे वर तंबू घालूं म्हजें काळीज भिवोंचें ना भिवोंचें ना. परतून म्हणटा झूज म्हजे विरुद्ध उठूं आज देव म्हज्या पक्षाक आसा. परतून म्हळ्यार साम चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6 पळय. साम चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6. हांव वाट पडटां आनी न्हिदतां आनी न्हिदता हांव परतून उठतां परतून उठता. कित्याक सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. कित्याक सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. हर एका वेळार तुजो देव तुका सांबाळना आसा. म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हाका सांबाळटा. त्या खातीर आज कितेंय सलाह विचारतात कितेंय करूं आश येतात त्या देवा लागीं विचारा. देवा हांवें कितें करचें. सम्या म्हाका वाट दाखय. पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय मुखार. हजारांनी लोकांनी म्हाका वेडो घाला. हजारांनी लोकांनी म्हाका वेडो घाल्या रे पूण हांव ताका भियेना. हांव ताका भियेना. हांव ताका भियेना. हजारांनी लोकांनी म्हाका वेडो घालूं हांव तांकां भियेना. हांव तांकां भियेना. कित्याक देव म्हज्या पक्षाक. साम 91 वर्स 7 पळय. साम चॅप्टर 91 वर्स 7 पळय. घडीभर आमी अपूर्बायन देवाचे बसून त्या स्वता पळय आमकां मेळटा. तुजे कुशीर 1000 जण तुझ्या कुशी 1000 जण मरण पडटीत आनी तुज्या उजव्याक आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना. तरी तुजे सरशीन कसलेंच वायट पावचें. थंयच साम 91 वर्स 1 and 2 पळय. अपूर्व आमी सदां साम्स वाचता. ते साम्स नियाळ करा. कोणेंय सांगला म्हण साम्स 91 वाचा तुमकां बरेंपण न्हय. तो नियाळ करा. कित्याक कितलो लोक तुज्या कुशी 1000 जण मरण पडला रे कसलेंच वायट तुज्या लागीं येवचें ना. कित्याक म्हणल्यार साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 पळय. जो मनीस परोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता. आज सकाळच्या फुडें सकाळच्या वेळार आमी त्या देवाच्या आश्रयांत रावूंक जाय. देवा तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो बरवसो. तूं म्हजें सर्वस्व आसाय. आज तुजो आसरो हांवें सोदला आनी तुज्या आश्रयांत हांव आसा. सुम्या आनी सर पदवेदाराच्या सावळ्यांत वस्ती सर पदवेदाराच्या सावळ्यांत वस्ती करता. तो सर्वेस्पराक म्हणटा. तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो. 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 हर एक कश्टाच्या वेळार तूं म्हजो आसरो. हर एक इराऱ्याच्या वेळार तूं म्हजो आसरो. हर एक अडकळ्याच्या वेळार तूं म्हजो आसरो. म्हज्या सलवण्याच्या वेळार तूं म्हजो आसरो. म्हज्या खंती बेजाराच्या वेळार तूं म्हजो आसरो. म्हज्या दोळ्यांची दुकां गळटा आसतना तूं म्हजो आसरो. निरासपण भोगता आसतना तूं म्हजो आसरो. कावशणी अनुभव करता आसतना तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो. परतून पळय म्हणजे रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 साम पॉल म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षान आसा कोण म्हज्या विरुद्ध रावंक शकता. तोंडान न्हय काळजांत पातयोंक जाय. देव म्हज्या पक्षान आसा. आज खंयची सकत म्हज्या विरुद्ध रावोंक जायना. खंयचीच पदवी म्हज्या विरुद्ध रावोंक जायना. तो बरवसो भावार्थ आमच्या जिवितान आसूंक जाय. परतून म्हणटा हांव श्रद्धक मेशक अबेदेनाच्या मुखार उज्यान रावोंक जावना. कित्याक उज्याच्या वयर ती चलोवंक लागली. उज्याच्या भितरल्यान ती चलोवंक लागली.
इल्लस उजाचे किटी तांकां हात लावंक जावना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तसलो देव आमचो आज आमच्या देवा सांगत रावंक जाय, ताका आमचो आसरो करून घेवंक जाय, ताजे थंय आमी जिवंक जाय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचेर ताज्या सावळेन आज तुमी वस्ती करता. खंयचीच वायट सकत तुमच्या जैत व्हरची ना. आज खंय वसा सांगा, हे पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराक घे, हे पवित्र आत्म्या तुज्या जाणवायन म्हाका भर, ध्यानान म्हाका भर. कित्याक फेंतेकोस्ताची तयारेचो हप्तो जावन आसा. कंटिन्यू मागा पवित्र आत्म्या जाणवाय दी, पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय, पवित्र आत्म्या म्हाका वाट दाखय. कंटिन्यू मागा म्हज्या मोगाचेर. तसो पवित्र आत्मो तुमकां आदार दितलो, बळ दितलो आनी सकत दितलो. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया वेळा, आमचे दोळे आमी धांपया वेळा संपूर्ण एक घडी भर आमचे हात आमच्या जाताला काळजा दवरया. मोगाळा जेजू, कित्ताय फुडें हांवें सकाळच्या वेळा तुजो आसरो सोदुना, तुजे तावन विंगड जाला, तुजे थंय तावन विंगड जाला. आज तुजी सकाळच्या वेळा तुजी कृपा, तुजी सकत, तुजी पदवी हांव अनुभव करता. जेजू, जेजू तुजो म्हजो आसरो, तुजो म्हजो बरवसो, तुजो म्हजो जीवदातार जावन आसाय. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. सगळ्या बंदखणींतावन वायटांतावन म्हाका निवार सुम्या म्हणून तुज्याले परतून मागता आसतना जेजू आयच्या दिसा कितलें ऑपरेशन आसा, कितले लोक भायल्या वचून ट्रायकान आसा, कितले पयले इंटरव्यू जावन आसा, आज कितले पैणारी जावन आसा, कोणें बरें काम हाताक घेतलां. आज सगळ्या हर एका विनवण्याचेर हांव कितले माग म्हणला, हे सगळी विनवणी हांव तुज्या मुखार दवरता. आयचो दीस आम्हा सर्वस्व आमचो आशिर्वादचो बेसांवचो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान हर एक सकाळची भासुणी बरोवन घेया. हांव ह्या दिसांनी कोणा कितल्या लोकांक मेळ्ळा म्हज्या मोगाचेर. आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट आसली, हांव पळोवन आसलो एक एकल्याची टेस्टमनी, एक एकल्याची टेस्टमनी. कित्याक कितली भावणेन म्हणलें आयकलां हांवें. देवाचे उतर वाचून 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 ब्रदर कितले समस्येंतल्यान परिहार जाला. खंडीत म्हज्या मोगाचेर. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर मात्र आमकां आज बुजोवंक शकता आनी धैर्य सणलेल्यांक परतून ते घटायान बरोवंक शकता. त्या खातीर हर सकाळी बायबल घ्या, वाचा, सकाळचे मिसाक एटेंड जाया, जिवंत जेजूक स्विकार करा, ताची कृपा अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचेर ह्या ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. उडासवरा बॉम्बे आसली म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. प्रत्येक तरान सगळ्या म्हयन्या खातीर आशिर्वादा खातीर मागचो दीस जावन आसा. आनी प्रत्येक ह्या जाक तेल लावणी कर, तेल लावन तकले हात दवरून जण एकल्याच्या मागताली. त्या खातीर सगळ्या म्हयन्यांत ह्या म्हयन्यांत प्रत्येक तरान जुनाच्या म्हयन्यांत जण आशिर्वादा, बेसांवां, कृपा, दैवीक सगत जणेन अनुभव करचे. बॉम्बे आसली जण एकले 16:30 मिसाकत येवंक जाय. 16:30 मिस 7 to 9 आराधन. आनी तांतूच ह्या जाग हात तकले हात धरून मागतले आनी विशेष पेकोणी आनी ब्लेसिंग आशिर्वादाचो म्हयन्या खातीर जण एकले आशिर्वाद मागतले आमी. त्या खातीर चुकाय नासतना बॉम्बे आसले कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश जण एकले येवन ह्या मागण्या खातीर तुमी भाग घेया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव साविता कोडयाळतोन उलयतां. म्हजी साक्स घेवंक आशिता. म्हाका 3 म्हयने आदीं सडन आत पडपट स्टार्ट जालें. ह्या वेळार म्हज्या बायन म्हाका दाक्तराक अशें आपयलें. दाक्तरान टेस्ट करून सांगलें की आतांच्यो शिरो ब्लॉक जाल्यात, ऑपरेशन करीचें पडत म्हणून. ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली. ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिल्लें. हें हांव आनी म्हजी कुटुंबदारां रिपीट करन तसलें हांव. तशें परत्यान दाक्तराक अशें तेन्ना दाक्तरान सांगलें की ऑपरेशन आनी कांय नाका, 15 दिसाचे टॅबलेट दिता. 15 दिसां उपरांत गूण जायना जाल्यार MRI पुरा काडया म्हणून. त्याच टॅबलेटान म्हजी दूख पडापड उणें उणें जावन आयली. 15 दिसां उपरांत येताना डॉक्टरान सांगलें की MRI पुरा कांय नाका, खंयच्याची गरज ना, गुळयो तो कंटिन्यू कर म्हणून. ऑपरेशन आनी कांय नासतना म्हजी दूख पडापड आनी पुरो गूण केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगळाक तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या न्हवऱ्याच्या कामा कडेन मस्त किरिकिरी जावन काम सोडून येता म्हणून आसलो. ह्या वेळार हांवें ब्रदराक मेसेज केली. ब्रदरान देवाचें उतर दिलें. हें हांव आनी म्हजी कुटुंबाची आनी म्हजी भुरगीं रिपीट करन तसलें हांव.
आतां कांय प्रॉब्लेम ना, कामाक वचून म्हणटा आसा. ह्या उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, वगळप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेस द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आमकां केल्ल्या सर उपकारा खातीर. आमी बोर घालूंक परमिशना खातीर वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या. किर्तन 138:8, लूक 1 मोतेल, जुआंव 14:14. आमी रिपीट करनासल्या. देवान आमचे वयर दया दाखयल्या. आमकां बोर घालूंक परमिशन मेळ्ळें. आमी बोर घाल्या तशेंच आमकां बरें उदक मेळ्ळां. 5 इंच उदक मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां ओगलाप आनी महिमा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे इश्टाचे मिसेस ताका सून गेले, डिवोर्साकी अप्लाय केल्ले. आमी निरंतरी मागून आसल्या 2 तशें सांजेर आनी हेरवेलारी 7 वरांचेर हेरवेलारी आमी मागून आसल्या. आतां 1 वर्स जालें ते पाटी आयला. देवाक जावं अर्गां आनी ओगलाप. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा हांव. I am from Mangalore and I want to give a testimony of myself. This year, I was going to give my 10th final board examination and I was really tensed about it. So I sent a petition to Brother Prakash and they gave me a word of God which I used to repeat regularly. And now I have got results which I never expected. So I want to thank God for showering His blessings upon me and also thank Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you. हांव गोवातावन उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. 3 वर्सां म्हजो पूत एक्सिडंटा वरवीं कश्टतालो. पांयाचें ऑपरेशन केलें आनी तशेंच तेज्या पांयांक कितें गायलो आसलोलें तें काडपाक हांव देवा लागीं मागतालीं. आखरेक देवान म्हजें मागणें आयकिलें आनी एप्रिलाचे 6 तारखेर 2022 डॉक्टरान तेजें ऑपरेशन परतोन केलें आनी पांयांक कितें गायलोलें आसा तें काळें. हेका लागोन हांव देवाक आर्गां दितां. म्हज्या दोनया देवाक काळजां सावन हांव आर्गां दितां. कित्याक तेणें म्हजो उपकारांक पासत बरेंपण फावो केल्या पासत आनी तशेंच प्रकाश बाबाक आनी तेज्या टिमाक देवान भरपूर आशिर्वाद तेंचे हे बरे वावराचेर देवान ओतयल्या प्रमाण हांव देवाक काळजां सावन आर्गां दितां. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाखाणें तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू.